आयज आमी हांगा आमच्या तामोशा वॉर्ड नंबर 1 आसा आनी आयज हे फुटपाथ जी आसा ती सगळी रिनोवेट करच्या खातीर आनी जे फिक्सिंग ऑफ शॉर्ट ब्लास्टर्स ह्या कामाची आयज पायाभरणी आमचे माननीय आमदार प्रवीण भाई आल्लेकर हांच्या हातान जाता। आणि त्या कार्यक्रमाक आयज आमच्या मदीं आमची डेप्युटी सरपंच अश्विनी महाले, आमची पंच ह्या भागाची पंच सिया धुरी मॅडम, उगव्याची आमची दुसरी पंच समीक्षा महाले, आमचे दुसरे मोपाचे पंच विजय मोपकर, आमचे तामोशाचे आणि एक पंच आमचे दयानंद गवंडी आणि हेर सगळे आमचे गांवचे मनमोहन सामंत आसतले, नाना देसाई आसतले, प्रकाश आमचे सामंत आसतले, शैलेश सामंत आसात, सगळे हांगासर उपस्थित आमचे नागरीक भावा आणि भयणां तुमचे परत एक फावट सगळ्यांचे स्वागत करता। आणि खूप उमेद दिसता आमकां की आयज तामोशान आमी पळयत जाल्यार विविध तरेची कामां आमी आयज बारीक आसतली ती जी सामान्य लोकां खातीर उपयोगी जातली अशा तरेची कामां आयज आमी हातीन घेता। आमी जेन्ना आमदार आमच्या मतदारसंघान येयल्ले तेन्ना आमदाराक आमची एकच विनंती आसली की आमकां व्हडले महाभयंकर अशे प्रोजेक्ट नाका, आमच्या जर बारीक लोकांक समाजाक जर आमचे कितें जर जाय आसत जाल्यार ती लायट जाय आसली, आमकां जर कितें जाय आसत जाल्यार हे बरे वाट्यो जाय आसल्यो, आमकां जर कितें जाय आसलें जाल्यार आमची शेतां जी आसा ती प्रिजर्व करपाक जाय आसलेली, आमचें उदक जें आसा व्हांवता जें नॅचरल झरे जे आसात ते खंय तरी प्रिजर्व करपाक जाय आसले। हे बारीक जे गोष्टी जे सर्वसामान्य लोकांक जे फायदेशीर ठरतात त्यांच्या राहणीमानान ज्यांचो खूप महत्वाचो वाटो आसा ह्या गोष्टींचेर आमचो लक्ष आसलो आणि तीच आमची वेळोवेळी तांकां विनंती आसली आणि तांच्यांनी आमच्या विनंतीक मान दिवन आयज विविध तरेची कामां जी आमची आसा ती सँक्शन करून ते दिल्ली आसात। हांवें हें म्हणटा आसतना आमी आतां म्हटलें की ही सगळ्या भागाची फुटपाथ आयज हांगासर पायाभरणी जाता आणि सगळी रिनोवेट जातली। त्याच प्रमाणे मुद्दाम सांगूंक सोदता शेता खातीर जे पाट आसात खूप पयलीं म्हणजे म्हाका दिसता कितलीं वर्सां जालीं आमच्या जल्मा पयलींच्यान जे आसात ते आयज मोडकळीस येयल्ले आसात, उदक शेतान पावना। अशा वेळाचेर जेन्ना ते 2 फावटी मोडून पडले तेन्ना एमर्जन्सी 2 दिसां भितर उगयाचोय आसतलो आणि तामोशाचोय आसतलो रिपेर करून दिवपाचें काम तांच्यांनी हातीन घेवन ते सक्सेसफुली करून दिल्लें आसा। म्हणून आयज आमच्या शेतान उदक पावता। ती जी टोटल रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ पाड जे आसात दोनूय पूर्ण तरेन परत एक फावट बांधणी करच्या खातीर फायल जी आसा ती अंतीम टप्प्यान आसा आणि ते स्वता त्याचो फॉलोअप घेतात मिनिस्टरां कडेन आणि ताका लागून म्हाका दिसता की आशा आसा म्हाका की जाता तितल्या बेगीनूच आमकां परत एक फावट हांगासर येवचें पडटलें त्या पायाभरणी। दुसरे जर गोश्ट पयली जाल्यार हायवे संदर्भान आमकां खुबशे समस्या आसल्यो, अजूनय आसात, सगळे सुटोंक ना, पण खुबशे समस्या पुलाचेर गाडयो जम जाताले ते आसतले, सर्वीस रोडान भितर सरता तो डॅमेज जाल्लो रस्तो तो आसतलो, खंय तरी मदीं 2 कडेन होणे पडलेले ते आसतले। हे बारीक गोश्टी आसात ते स्वता लक्ष घालून करून घेतात। ही आमची गणपती विसर्जना वेळाचेर हांगासर एक वाड आसा पारंपारीक, ती वाड खंय तरी तेन्ना ब्लॉक जाल्ली, ती वाड तांच्यांनी सीएमा कडेन ताबडतोब मिटींग घेवन एक 15 दिसां भितर आमकां सगळ्यांक ते घेवन गेले आणि 15 दिसां भितर तेंच्यांनी ती करून दिल्ली आमकां। सो हे अशा तरेचे तेंचे कार्य जे आसा ते सर्वसामान्यांक टच करता, बारीकशा आमचे जे समाजाचे आमचे जे घटक आसात तांच्या पर्यंत तेंचें काम पावता आणि अशाच तरेन जर ते काम करीत रावले जाल्यार निश्चितपणान ही जनता जी सगळी आसा ती मोठ्या मनान तांच्या फाटल्यान रावतली आणि तांच्यांनी आमी सरपंच म्हणून पंचायत म्हणूनय तांकां आश्वासन दिता की तुमी जर अशें काम केलें जाल्यार निश्चितपणान हे तामोशा गांव आसतलो, मोपा गांव आसतलो, उगव्या गांव आसतलो, ह्या भागाचे सगळे लोक तुमच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावतले आणि तुमकां परत एक फावट 2027 निवडून हाडपा खातीर वावरतले। आणि त्याच सांगता आसतना मुद्दाम सांगून दिसता लायटीच्या संदर्भात कितलेशे स्ट्रीट लायट्स आमी इन्स्टॉल आमकां तेंच्यांनी करून दिल्ले आसात, 3 गांवां भितर हांव म्हणटा, कितलेशे नवे पोल इन्स्टॉल केल्ले आसात, स्ट्रीट लायट्स घालून दिल्ले आसात। मागीर जर फुडें वचून पयलें जाल्यार आमकां ट्रान्सफॉर्मर ह्या भागाक एक तामोशान एकूच ट्रान्सफॉर्मर आसलो, एक भागाची जर खंय तरी मातशी चुरट पडले जाल्यार आख्ख्या गांवची लायट वयताली। आयज तेंच्यांनी ते डिस्ट्रिब्यूट केल्लो आसा, म्हणजे जो लोड आसलेलो तो इलेक्ट्रीक तो डिस्ट्रिब्यूट केल्लो आसा। सो त्या खातीर आमकां आयज मदत जाता तामोशा गांवांत। उदकाची समस्या मोठी आसलेली जी तांच्यांनी आश्वासन आमकां पयलेंच दिल्लेलें, जेन्ना त्या पक्षान आमच्या भारतीय जनता पक्षान ते निवडणूक लढले त्याच्या पयलीं तांच्यांनी सांगलेलें आपण निवडणूक लढच्या पयलीं की आपण जर निवडून येयलो जायत जाल्यार पयलीं तुमकां उदकाचो विशय सोडयतलो म्हणून। आणि आयज प्रत्येक घरान आयज उदक पावता। कितलीशीं वर्सां उदकाचो मोठो विशय आसलेलो आमचो आणि फिल्टर्ड उदक आमकां नासलेलें, डायरेक्ट लिफ्ट केल्लेलें उदक जे इरिगेशन प्रोजेक्टाचे आसले ते आमकां सगळ्याक सप्लाय जाताले, पावसान चिखला सारकें उदक येतालें। आयज आमकां एक खंय तरी फिल्टर्ड उदक येता, एक लोकांच्या हेल्था खातीर आयज गरज आसलेली ती। अशे तरेची विविध कामां आसात जी आयज ते हातीन घेतात आणि नोकरी संदर्भान आसूं, व्यवसाया संदर्भान आसूं, सगळ्या एका लोकांक प्रोत्साहीत करतात। अशेंच तांच्यांनी आपलें काम चालू ठेवचें आणि परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून आसा। तेन्ना तुम्ही सगळे जाण आयला, तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत। आणि
आमच्या गावातली आयज हेचे हे जाल्लेले आसा तेन्ना आमच्या ग्रामस्थांचे हे करता आनी आमचे सरपंच तेंच्यांनी बरी मेहनत घेतलेली आसा आनी आमचे लाडके आमदार ते आमच्या फाटल्यान सदीत आसता आनी सगळ्या कामांक ते आमकां साथ दिता. अशेंच तेंच्यांनी आमकां प्रत्येक कामान हे दिवचें आनी आमची कामां करची. तामोशा गांवान आसा आनी आयज हांगा आमच्या पेवर्स फुटपाथ हे करपाचें आयज हांगासर इनॉग्रेशन केल्लें आसा फावंडेशन आनी त्या फावंडेशनाक आमच्या उगया मोपा गांवचो सरपंच तशेंच डेप्युटी सरपंच तशेंच मेंबर तशेंच गांवचे म्हाजे भाव आनी भयणानो. आयज जे तुमकां सदांच पयलीं हांव सांगतालो कितें जे उदकाचे प्रॉब्लम सदांच पयलीं येवच्या पयलीं हांवें तुमकां हें दिल्लें आश्वासन दिल्लें कितें उदकाचे प्रॉब्लम हांव तुमच्या पयलीं सॉल्व करतलो म्हणून. आयज ह्या गांवचे उदकाचे प्रॉब्लम ऑलरेडी आतां सॉल्व जाल्ले आसा. तशेंच विविध सगळ्या गांवांनी ऑलरेडी आतां फुटपाथी हांवें ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन आतां ऑलरेडी घातलेले चालू केल्ले आसा आनी तशेंच लोकांची स्ट्रीट लायटूय कितलीं वर्सांच जाली हे पेडण्या गांवान स्ट्रीट लायट नासलेली इतल्यो, ताका लागून आयज खुबश्यो स्ट्रीट लायट जाल्यो. तशेंच आयज सांगलेलें आसा कितें बारीक बारीक लोकांक ज्यो गोश्टी जाय त्योच गोश्टी हांव जाता तितले फास्ट एवेलेबल करून दिता. आयज तशेंच हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता अशीच म्हाजी कामां आसतली जी पळय तुमची कितें कामां तुमी तुमच्या सरपंच मेंबरा कडेन घेवन वयची ते मागीर फुडलें कितें आहा तें हांव तांकां जाता तितले फास्ट सगळे फायली करून हांव करून दितलो. अशीच म्हाजी कामां आसतली. हेजे फुडें बी तुमी असोच म्हाका सपोर्ट दिवचो जाल्यार तुमच्या सपोर्टान कित्याक जे पळय आयज डिवेलप जाता हे तुमच्या सपोर्टान तुमच्या आदाराचेरूच हे डिवेलप जावंक शकता. कित्याक जेन्ना आमचे लोक सगळे साथ दिता डिवेलपाक तेन्ना ते डिवेलप जाता. ताका लागून असोच तुमचो साथ म्हाका आसचो डिवेलपाक आनी आमी जाता इतले बरे पेडण्यांक लागून डिवेलप करून दाखोवया इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता.